तुमी यमा हें नांव आयकलां. यमाची मोटरसायकल आसा, गाडयो आसात आनी दुसरीं यंत्रां आसात. जापनीज ही कंपनी, फामाद कंपनी. पूण तुमी कुकामा हें उतर केन्नाच आयकूंक ना. आमचें जिवीत म्हणल्यार कुकामा. कुकामांत पयलें लेत्र आसा कू. कू, कू म्हणजे कूड. देवान आमकां एक कूड दिल्या. सांव पावलो म्हणटा, आमची कूड देवाचें मंदीर, तें भश्टावं नाका, तें पवित्र. देखून आयच्या दुसऱ्या वचपान सांव पावलो आमकां सांगता न्ही, तुमी क्रिस्ता सवें आदल्या जिविताक मेल्यात, आतां तुमी नवी मनशां जेजू सवें. देखून तें पातकी सैंब, तें पोजडेंपण, ती नसाय कितें तुमच्या जिवितांत वांकडे तिकडे आसा तें सगळें पयस करात आनी जेजू सवें, देवा सवें तुमी जियेयात म्हणून सांव पावलो उलो मारता.